शंकर बाबा आयज तुमची मिटींग जाली सीएमा बरोबर आनी वेगळे डिसिजन जाले. देर आर लॉट ऑफ ट्विस्ट्स अँड टर्न्स. वॉट इज दी फायनल कन्फर्मेशन? आयज मिटींग जाली, कितें डिसिजन जाल्लें आसा सध्या? प्रेसाच्या माध्यमांतून सांगपाक सोदता, जे हांवें सांगलेले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन येतलो आनी फिजिकली जे काम चल्लां आनी जो ट्रॅक आसा तेजे फूल इन्स्पेक्शन करतलो. आनी त्या प्रमाणे आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येवन आयज फूल जो ट्रॅक आसा तो इन्स्पेक्ट केलो. ताणें फूल प्लॅन पळयलो. त्या स्पॉटाचेर तो रावलो, ताणें स्वता वचून पळयलें. व्हेन्यूचेर गेलो, बोगद्याचेर जे आमचे लोक रावलेले तांकां मेळ्ळो, तेंचे मेमोरंडम घेतले. ते लोकां कडसून, बोगद्याच्या लोकां कडसून सगळ्यांक लोकांक मेळ्ळो, मेमोरंडम घेतले. ते उपरांत तो रवींद्र भवनान येयलो. रवींद्र भवनान आमचे भरत लेणीचे लोक हांगा आसलेले तेंचे कडसून ताणें मेमोरंडम दिले त्या लोकांनी. त्याच प्रमाणे मागीर बाकीचे आमचे जेटी वयले लोक आसलेले तेंच्यांनी एक सेपरेट मेमोरंडम दिल्लो आसा. आनी त्याच प्रमाणे आख्खे मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे आमचे मंडळ अध्यक्ष बाब अविनाश नाईक हेंच्यांनी एक ताका मेमोरंडम दिल्लो आसा. आनी तेजे भितर जे जे लोकांक जी त्रास जावंक शकता आनी ह्या इव्हेंटाचो तेजे बाबतींत बरयलेलें आसा. आयज आमी ह्या इव्हेंटाक खंयचोच ओपोज करना आनी हे तेंच्यांनी मेमोरंडम बरयलेलें आसा. तेज्या उपरांत सीएम आमचे सगळ्या कावन्सिलरांक मेळ्ळो. कावन्सिलरा कडेन भासाभास केली तेंचे कडेन. तेंचे सगळ्यांचे व्यू आयकून घेतले. आनी हे आख्खे जो एक बरो इव्हेंट, एक इंटरनॅशनल लेवलाचो इव्हेंट सीएमान तांकां सांगलो, हेजो जो आउटकम येतलो, इकॉनॉमीक जो फायदो जातलो तो बाबा हेजो भरपूर आसा म्हणून. आनी तेज्या लागून जो इकॉनॉमीक बेनिफीट 800-900 क्रोर्साचो टर्न ओवर जो जातलो म्हणून हे आख्ख्या गोंया भितर टुरिजमाच्या सॅक्टरांत हे सुद्दां तांकां सगळ्यांक एक्सप्लेन करून दिलें. बट आयज खंय तरी म्हाका दिसता हेज्या फाटल्यान हे पॉलिटिकल रिवेंज घेवपाक लागून, पॉलिटिकली इश्यू करपाक लागून हो मुवमेंट जाल्लो आसा. आनी आयज हांवें एकूच स्टेटमेंट केल्लो आसा, जे लोकांक नाका ते म्हाका नाका आनी हांव सदांच लोकां बरोबर रावतलो. हो आसा, आमी कोणा कडेन जबरदस्ती करपाना. हांव आमदार जाल्लेल्याक हांवें केन्ना कोणा कडेन फोर्सफुली या जबरदस्ती कसलें काम करून घेवना. आयज तेंचो सगळ्यांचो विचार घेवन म्हाजे सगळे आयकल्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज अशें डिसिजन घेतलेलें आसा की बाबा हो जो रेसिंग फॉर्म्युला 4 रेस जी जावपाची आसली मुरगांवान ती पोस्टपोन करपाची आनी तो व्हेन्यू आसा तोवूय शिफ्ट करुया. तो म्हणटा जर मुरगांवच्या लोकांक नाका जाल्यार आपूण तो शिफ्ट करता. आपल्याक कितें फरक पडपाचें, आमी खंय नाल्यार खंय करतलोच तो. सो मुरगांवच्या लोकांक नाका आनी हांव म्हणटा मुरगांवच्या लोकांक सगळ्यांक जाय आसलो तो. सगळ्यांक जाय आसलो. बोगद्याच्या लोकांक थोड्यांकूच इफेक्ट जातलो, बट तेवूय लोक आमी तांकांय नाका, तेंचो हे जालो. बट आयज जे हिसपान हो विशय हे कावन्सिलरांनी आनी एक्स आमदारांनी जे आपुणल्याक स्वताक बीजेपी म्हणटा, आमी बीजेपीचे कार्यकर्ते, आमी बीजेपीचे कावन्सिलर म्हणटा पळय, हे बीजेपीच्या लोकांनी एक्चुअली हांकां हे सिरियस आसलेले विशयाचेर जाल्यार पार्टी प्रेसिडेंट, भारतीय जनता पार्टी प्रेसिडेंटा कडेन उलोवंक जाय आसलें, पार्टी लिडर्सां कडेन उलोवंक जाय, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक मेळोंक जाय आसलें. जाल्यार हेंच्यांनी मेळना. हेंच्यांनी फक्त तो इश्यू केला खंय तरी म्हाका कमी दाखोवपाक लागून. बट आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां सांगलेलें आसा जर असो विशय आसा जाल्यार आपूण तो पोस्टपोन करता आनी दुसरे कडेन शिफ्ट करता. आयज ते कावन्सिलर आमचे चीफ मिनिस्टराक सांगता ना, हांगा तुमी कांय डिसिजन घेवनाका, आमच्या बोगद्यार यो, ते लोकांक मेळ. अरे एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना हांवें तुमकां सगळ्यांक इन्वायट केला, आमचे सगळे बोगद्या वयले लोक हांगा येयलेले आसा, सगळ्यांनी मेमोरंडम सीएमाक दिल्लो आसा, तरी पासून ते म्हणटा कितें ते लोकांक यो आनी मेळ. सो आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आपूण आनी थंय येयना, जे लोकांनी आपल्याक मेळ्ळा तुमचो सगळ्यांचो व्यू घेवन तुमकां दर तो नाका जाल्यार आपूण व्हरता. आयज म्हाका अशें दिसता की आयज आमच्या मुरगांवांत एक बरो जो प्रोग्राम जावपाचो, एक इव्हेंट जावपाचो आसलो, स्पोर्ट्स इव्हेंट जो आमच्या मुरगांवान म्हणटा केन्नाच आमकां मेळोंक शकनासलो, आयज तो आमकां मेळलो लकीली. तो आयज आमचे कडसून गेल्लो आसा. हांव मागता कितें जे जाला तेजे फाटल्यान कोण कारणभूत कितें आसा तें म्हाका खबर ना, बट खंय तरी हो पॉलिटिकल इश्यू केल्या नंतर म्हाका दिसलें की बाबा हो आनी फुडें व्हरचो न्हू, आमकां लोकां बरोबर रावंक जाय आनी लोकांक ना जाल्यार हो शिफ्ट करचो आनी त्या प्रमाणे हो पोस्टपोन जाला आनी हो आमच्या मुरगांव वचून आतां शिफ्ट जालेलो आसा. आतां फायनली आतां हो जो इव्हेंट आसा इज एज गूड एज गॉन. पूण डीप इनसायड तुमकां हाजेर दूख जाता काय? वॉट यू थिंक वूड हॅव बीन इफ द रेस? म्हाका दूख कसलें जायना, कित्याक हो इव्हेंट हांवें हाडून नासलो. हो इव्हेंट जेन्ना सगळे कडेन तेंच्यांनी सर्वे केली पळय, आय एम नॉट अ पर्सन हू हॅज वॉट दीस इव्हेंट. ते लोक सर्वे करता, ते सगळे इन्स्पेक्शन करता आनी ते ट्रॅक खंयसर फिजिबल आसा थंयसर ते वयतले. तेंच्यांनी अशे 3 ट्रॅक गोंया भितर आयडेंटिफाय केलेले, एक मिरामार केलेलो, एक बिचोलीम केलेलो आनी एक मुर्मागोवा.
त्यांची टीम येऊन त्यांच्यानी ही वायबिलिटी पळोवन जे बाबा हांगा फिजिबल आसा म्हणून त्यांच्यानी हो प्लेस त्यांच्यानी सिलेक्ट केलो. तेजे उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाज्या वांगडा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एग्रीमेंट सायन केलो आनी म्हाका सांगलें कितें बाबा असो स्पोर्ट्स इव्हेंट आसा. जेन्ना हांवें तेजे बद्दल फायंड आउट केलें जाल्यार इट वॉज अ इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स इव्हेंट आनी हेज्या लागून सगळे आमचे यूथ आयज हे यूथ जे आसा पळय हे लोकांक जेंच्यांनी ओपोज केला कोणें कावन्सिलर हांव लोकांक काय म्हणना लोकांचो कसलोच विशय ना. हे जे पॉलिटिक्स करपा लागून हे कावन्सिलर आनी आदल्या आमदारान जे केलां ते म्हाका दिसता हे यूथ आसा ते तांकां सदांच कस करतले. तांकां कस करतले यूथ कित्याक आयज यूथ इतले उमेदीन आसलेले कितें बाबा येदो इव्हेंट येता आनी आमकां हो इव्हेंट स्वता मुर्मुगांवान पळोवपाक मेळटलो म्हणून बऱ्यो बऱ्यो गाडयो पळोवपाक मेळटल्यो म्हणून. बट आयज खंय तरी थोड्यांक हेजे लागून तांकां नाकाशें दिसलें म्हणून आमी तो हांवें म्हटलें जर लोकांक त्रास जाता जाल्यार तो शिफ्ट करचो म्हणून त्या प्रमाणे संघ ह्या प्रकल्पाची ट्रान्सपरन्सी कित्याक नाशिल्ली जो तो इव्हेंटाची हो विशय आसा तो ऑर्गनायझर एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हे तुका सांगलें तुका हो गोवा गव्हर्मेंटाचे युनिट तेंच्यांनी ते ऑर्गनायज करता हे. संघ बापून दिसता खंय तरी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी हॅज लॉस्ट वन्स इन अ लायफ टायम एक गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी दिसता तुमकां. दॅट इज एक्झॅक्टली वॉट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सुद्दां म्हटलें मुर्मुगांव हॅज लॉस्ट दीस वन ऑपॉर्च्युनिटी आनी हेजो इकॉनॉमीक जो एडवांटेज आनी फायदो जो आमच्या लोकल्सांक जावपाचो स्वता जयंत जाधवान सीएमाक सांगलें आमी एक एग्जाम्पल दिलें. एक लास्ट इयर पावर लिफ्टिंग प्रोग्राम केल्लो आमी नॅशनल लेवलाचेर नॉट इंटरनॅशनल नॅशनल लेवलाचेर 3 दिसाचो जाल्यार तेन्ना आख्ख्या मुर्मुगांवची हॉटेलां फूल जावन तांकां मडगांवान दुसरे कडेन रावचें पडलें. सगळे रिक्षाकार पायलट वाले टॅक्सीवाले सगळे एंगेज जाल्ले येदो व्हडलो बिझनस जाल्लो. सो असो एक धाकटो इव्हेंट पावर लिफ्टिंगाचो केल्या नंतर सुद्दां ताचो इम्पॅक्ट जाल्लो. हो इव्हेंट जालो ताचो इम्पॅक्ट खूब जावपाचो. आयज तुमी आमचे यूथ पळयला कितलेशे यूथ आसलेले हांगा आयज सगळे जाण भायर सरलेले यूथ तांकां सुद्दां दूख लागलेलें आसा. ते आयज कितें ते म्हूण तेन्ना करूनच घेवया. हांवें म्हणलें आमकां ती दादागिरी करून आनी तशें नाका बऱ्या भशेन आमी करून घेवया आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमचे कळकळ आयकून आमचो रिक्वेस्ट आयकून तेणें तो पोस्टपोन केल्लो आसा आनी तो शिफ्ट केल्लो आसा फ्रॉम मुर्मुगांव. फायनली लोकां खातीर तुमी हो प्रोग्राम चेंज केलो सो इट्स नॉट पॉलिटिक्स. हांवें स्टँड जो घेतला लोकांक नाका जाल्यार म्हाका नाका आनी हो म्हाजो स्टँड सदांच आसतलो कित्याक आय एम हियर एज ए MLA फॉर द पीपल ऑफ मुर्मुगांव आनी म्हाका ह्या लोकांनी निवडून हाडून दिलेलो. हांवें केन्ना भेदभाव करूं ना खंयच्याच लोकां भितर हांवें भेदभाव केलेलो ना आनी आमचे आख्खे मुर्मुगांवचे लोक म्हाजे लोक हे सगळे तेज्या लागून आयज मुर्मुगांवान टोटल शांतताय आसा सगळे लोक हॅपी आसा तेज्या लागून. आनी हांव परत एकदां सगळ्यांक उलो मारता हो विशय न्हू तरी उलो मारता परत ट्युजडे मंगळ दीस ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर परत रवींद्र भवनान येत आसा म्हाजे घर स्कीम लॉन्च करपाक लागून मुर्मुगांव लोकांक लागून. आनी जितले मुर्मुगांवचे लोक आसा हांव तांकां अपील करता म्हाजे घर स्किमीचे हेजी फॉर्मां जी डिस्ट्रिब्युशन जातली तेजो जो उद्घाटन जातलें इनॉग्रेशन जातलें ते आमचे रवींद्र भवनान ट्युजडे येता ते ट्युजडे आयज शेनवार 2 दिसा उपरांत ट्युजडे सकाळचे 10 हो प्रोग्राम आमी फिक्स केल्लो आसा. different official event भीतर मागची वाटी
मिटींग जाली कावन्सिलर बरोबर आनी एक फॉर्म्युला 4चे एक ह्या दिसांनी इव्हेंट तुमचे कशें पळोवपा आसा कितें ऑब्जेक्शन बी हाडल्या लोकांनी? हा मुद्दामून फॉर्म्युला 4 इव्हेंट जो आमचो मार्मोगा तालुक्यात मार्मोगा कॉन्स्टिट्युन्सीन करपाचो आशिल्लो ताजो व्हेन्यू पळोवपाक आनी ताजो रूट पळोवपा खातीर आयिल्लो. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी फॉर्म्युला 4 तेंचे ऑर्गनायझेशन मेळून हो इव्हेंट गोंयांत येवचो, कारण फॉर्म्युला 4 इट इज अ बीग इव्हेंट. हो जर इव्हेंट आयिल्लो म्हणजे गोंयांत हाडलेलो आमी इतक्याच खातीर तो टुरिजमाक खूब व्हडलें बूस्ट मेळटलें, जेणे करून बीग टर्नओवर जो आसा पळय हो टुरिजमाच्या क्षेत्रांत जातलो. आणि वास्को मार्मागोवा तालुक्यात अशा पद्दतीचो इव्हेंट आमचो केन्ना जायना. ही सगळी संकल्पना दवरून आमी तो इव्हेंट हांगासर हाडपाचें डिसिजन घेतलेलें. सो म्हजे बरोबर मार्मागोवाचो आमदार संकल्प आनी दाजी वास्कोचो MLA दोगूय जाण आसा. सगळ्या कावन्सिलरांक सगळ्या मेळ्ळो, चेअरपर्सन आनी तांकां सगळ्यांक मेळ्ळो. ताज्या पयलीं हांव सायट पळोवन आयलो, लोकांकूय मेळ्ळो. खरें म्हणजे सोल्युशन पॉसिबल आसलें, अशें कांय नासलें की सोल्युशन सामकें ना. फक्त 400 मिटराचो रोड हो कंजेस्टेड रोड आशिल्लो. सेपरेटली तांकां रोड दिवपाकूय बी म्हणजे ते जे ऑर्गनायझर जे आसले तो सेपरेटली रस्तोय करपा खातीर वेगळो तांकां रोड दिवपाकूय तयार आसलो. इव्हेंट सगळे 3 दीस, शुक्रार, शेनवार आनी आयतार अशा 3 दिसाचो हो इव्हेंट आशिल्लो. आनी ह्या 3 दिसाच्या मदीं तितको वेळ जो रोड तांकां ना म्हणटालो तो वेगळो रोडूय मेळटालो. बट लोक जर लोकांक इव्हेंट नाका म्हणजे गोंय सरकार पळयता आसतना गोंयच्या टुरिजमाचो, गोंयच्या इकॉनॉमीचो, लोकांच्या ओवरऑल इकॉनॉमीचो विचार करता. बट जर लोकांक नाका आसत म्हणजे कावन्सिलरांनी सांगलें की आमचे लोकल लोक ताका वेगवेगळ्या कारणां खातीर विरोध करतात. ओके, त्या खातीर लोकांक सामकोच जर नाका आसत जाल्यार आमी व्हेन्यू शिफ्ट करता आनी डेट पोस्टपोन करता. एकूच विशय आसा.